नमस्कार. हिडोनच्या आईच्या भागात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमचे बरोबर आसात नवे अध्यक्ष म्हणना पण ते फाटली कितलीशीच वर्सां भाजपाचे अध्यक्ष आसात आणि परत अध्यक्ष म्हणून तांची नेमणूक जाला ते विनयबाब तेंडुलकर. स्वागत तुमचें. पहिली गजाल सांगात की अध्यक्षपद जें आसता आनी तें बी अध्यक्षपद इलेक्शनाच्या वर्सां भितर ही मातशी ट्रिकी गजाल आनी मातशी सर्कस कशी ती. सामकी मनाची तयारी आशिल्ली परत अध्यक्षपद घेवपाची काय कोणी फोर्स बिर्स केलो? कशें आसा, आमची पार्टी ठरयता शेवटी कोर ग्रुप सेंटरा कडेन उलोवन केंद्रीय लिडरा कडेन आनी मागीर तें फायनल जावप आनी सगळ्याक प्रमुख कार्यकर्त्या कडेन उलोवन मागीर ती जबाबदारी दिता आनी पक्षांक सांगली म्हणटच ती मागीर जबाबदारी घेवची पडटा. तुमची तयारी आशिल्ली? तयारी म्हणजे पयलीं हांवें एक सादारण 3.25 वर्सां सुमार अध्यक्षपद हांवें भारतीय जनता पक्षाचें आशिल्लें म्हाजे कडेन आनी त्या हितूंतल्यान संघटनेचें आमी भरपूर काम केलें. म्हणजे 40 मतदारसंघांनी आमी बूथ लेवलाचेर काम केलें. मेंबरशीप केली सादारण 4.5 लाख आनीक पक्षांक सांगलें म्हणटकीर खंयची जबाबदारी दिता ती घेवची पडटा. म्हाका एक आठवडोभर आदीं कळलें की परत म्हाका अध्यक्षपदाची संदी मेळटली म्हणून आनी ती हांवें मागीर स्विकारली. कितली डिफिकल्ट आसता इलेक्शन इयरा भितर अध्यक्ष रावप आनी वॉट आर दी चॅलेंजीस? खरें म्हणजे गेली 3 वर्सां म्हाका दिसता सकाळीं आमी काम सुरू करता पार्टीचें रातचें 1-1:30 पर्यंत तरी म्हणजे सदां तें आमचें चडशें चालू आसता. इलेक्शन वर्स आसूं, इलेक्शना वर्सा आयिल्लीच चड बिजी आसता, पण वेगवेगळी फाटले 3 वर्सां इलेक्शन आयली, म्युनिसिपालिटी आयली, जिल्हा परिशदेची आयली, मागीर काही पंचायतीची आयली इलेक्शनां थोड्यो, लोकसभेची आयली आनी त्या हितून आमी गेली 3 वर्सां सतत केंद्रीय कार्यक्रम म्हाका मेळटाले, राष्ट्रीय कार्यक्रम सगळे आनी त्या हितूंतल्यान गेली 3 वर्सां सगळे कार्यकर्ते आमचे तशे बिजी आशिल्ले. प्रत्येक बुथार पर्यंत वचपाचो आमचो प्रयत्न आशिल्लो आनी आमी तशे गेल्या आनी येणाऱ्या एक सादारण फेब्रुवारीच्या एक दुसऱ्या आठवड्याक बी आमी गोंयभर आमचो पदाधिकारी डिक्लेअर जातकच प्रत्येक बुथार वचून येवपाचो आमचो कार्यक्रम आसतलो आनी सादारण 1.5 ते 2 म्हयनो हो कार्यक्रम चालू आसतलो. मागीर सादारण 1600 बुथाचेर वचप, कार्यकर्त्यांक मेळप, तेंची व्ह्यूज घेवप किंवा फुडें आमी कशें वचप हें सगळें फुडें ठरतलें. एक गजाल सामकी म्हत्वाची, कारण भारतीय जनता पक्ष जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना तातूंत भितर पक्षाचो खूब म्हत्वाचो रोल आसता. पक्ष सुप्रीम आसता आनी तुमची इवन आमदार आसूं, मंत्री आसूं, तांच्या परस पक्ष हो चड म्हत्वाचो आसता आनी तुमी जर सांगलें की पक्षान जबाबदारी दिली की आमी ती स्विकारतात. थंय मागीर कांय प्रश्न विचारना, खंय मागीर कांय वाद घालनात, कांय करनात. ह्या हातूंत भितर फाटली 4.5 वर्सां आतां तुमचें सरकार आसा, तुमचे मंत्री आसात, आमदार आसात, हांचो तुमी रियलिस्टीक असेसमेंट केला काय कितें? कारण अल्टिमेटली लोक जेन्ना तुमचे कडेन पळयतले तेन्ना कांय जाण लोकांक परत नाकात, कांय जाण परत दिल्यार कोता येतात. हो असेसमेंट तुमी सुरू केला काय कितें आनी वॉट आर द रिजल्ट्स जे तुमच्या हातांत पावल्यात? खरें म्हणजे मनोहरभाई पर्रीकर आसतना मुख्यमंत्रीक प्रत्येक मंत्र्यांक घेवन बसप, आमदारांक तेजे पोर्टफोलियो संदर्भांत म्हणजे कितें काम जाल्यात किंवा लोकांचो कितें व्ह्यूज आसा ते आमी घेताले. फाटीं एक सर्वे जाल्लो तसो गोंयभर आनी सगळे प्रत्येक आमदाराक खंय तूं कमी पडटा जाल्यार इम्प्रूव जावपा जाय हें सांगपाचो आमी प्रयत्न केला. आनी त्या हेतूर हांवें खूब मतदारसंघ अशें आसा की फाटीं आमी 1-2 म्हयने आदीं सांगलेले, तितूंत भितर खूब चेंजीस जाल्या. म्हणजे पयलीं आमकां खंय नेगेटीव थोडे कडेन येताले आयकूंक, ते आतां तेंच्यांनी कितें आशिल्लो कमी पडटा तें आज आमी सुदारलेलें आसा आनीक आमकां तेजे फिडबॅकूय मेळटा. एक तुमी म्हणटात की तुमी फोकस्ड करेक्शन सुरू केल्यात कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज, जो तुमी सर्वे केल्लो आनी तातूंत भितर जी फायंडिंग्स तुमच्या म्हऱ्याक पाविल्लीं ताजेर तुमी फोकस्ड रितीन कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज करेक्शन सुरू केल्या. एक करतना कितें केलें, आमच्यो स्किम्स आसा, लोकांचे मागीर नेतृत्वा बद्दल आसूं, पक्षा बद्दल आसूं, पार्टी म्हणून
इंडिविज्युअल न करता काही तशी सर्वे आशिल्ली आनी पार्टीक गोंया भितर आमकां बरो एक लोकां बद्दल एक बरें मत आसा. म्हणजे स्किम्स ज्यो आमचे विविध आहा ताका आमकां खूब पॉझिटीव हें आसा. ज्यो तरेतरेच्यो स्कीम केल्या आमी किंवा केंद्रीय स्किमी सुद्दां आसा त्या हितूंतल्यान बरो रिस्पॉन्स गोंया भितर आमकां मेळटलो. एक गजाल जी सामकी म्हत्वाची आसा ती म्हळ्यार सरकाराचेर यू टर्न म्हूण आरोप जाता. मेजर गजाल जाता की जी पॉलिसी प्रॉमिसीस तुमी केल्ली तुमच्या मॅनिफेस्टो भितर ती तुमी अजून मेरेन फुलफील केली नात आनी ती सगळी हाडून इलेक्शन इयरा भितर दवरल्या, वीच बिकम्स व्हेरी ट्रिकी इलेक्शन इयरा भितर दवरता तेन्ना. तुमी कशें करून एक पक्ष म्हणून तुमी तुमच्या लेजिस्लेचर विंगा कडेन कशे रितीन पळयतात? यू एग्री दॅट देर इज अनजस्टिफाईड डिले इन टेकिंग सम डिसिजन्स, हाज्या पयलीं डिसिजन्स घेवपा जाय आशिल्ली आनी इलेक्शन इयरा भितर दवरून तुमी मातशें स्वताचेरच मातशें इल्लें वजन चड वाडोवन घेतलां? कशें आसा, इलेक्शनाक आमी खूब प्रॉमिसीस केल्ली आमचे जाहीरनाम्यान आनी त्या प्रमाणे आमी म्हाका दिसता 80 ते 90% जी आमी वचनां दिल्लीं किंवा आमी स्किम्स दिल्ल्यो त्यो लोकां पर्यंत पावयल्या. काही थोड्यो उरल्या. एक आमी जी घरां कोम्युनिदाद लँडीन किंवा रेवन्यू लँड भितर आसा आनी ती लिगलायज करपाची, तो आतां येणाऱ्या विधानसभेक तें बील येतलें चड करून. तें एक आश्वासन एक मोठें आशिल्लें तें पूर्ण जातलें. आनी तशें 100% कामां जाता अशें ना. जाहीरनाम्यान दिल्लीं एक सादारण 90% तरी पूर्ण जातलीं आमकां विश्वास आसा आनी येणाऱ्या वर्स भितर आमी पूर्ण करतले. एक गजाल जाता की जी मेजर पॉलिसी डिसिजन्स आशिल्ले ताजेर सरकाराचेर टिका जाता. ते मागीर रिजनल प्लॅन आसूं किंवा कसिनोचो प्रश्न आसूं किंवा मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन आसूं, ह्या विशयाचेर सरकार खंय तरी फाटी फुडें जाता डिसिजन घेवपाक. जी स्वप्न लोकांक दाखयिल्लीं ती स्वप्न पुराय करपाची लागीं सुद्दां सरकार ना आनी खंय तरी एक ऑनेस्ट अप्रोच जो तुमच्या लेजिस्लेचर विंगा कडच्यान दिसपा जाय आशिल्लो तो दिसना, हो खूब कडक आरोप जाता. तुमी कशें करून पळयता ऑन दीस मेजर पॉलिसी डिसिजन्स? म्हाका दिसता RP आसूं किंवा मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन त्या फावटी आमी म्हटलें आनी कॅबिनेटान डिसिजन घेतलेलें हेजेर की 135 स्कूल आसा ताका ग्रँट दिवप. ग्रँट्स नवीन स्कूल इंग्लीश स्कूल ओपन करपाक दिवप ना हें ठरलेलें. हो सरकाराचो स्टँड आसा आनी हो सगळ्यांक सांगलेलो आसा आनी त्या हितूंतल्यान तशें आमी फुडें वता. कितेंय इश्यू आयल्यात म्हणजे भाशा सुरक्षा बरोबर कितें आसत तें आमी कितें आसत जाल्यार तें बसून आमी सोडयतले. एक दिसता की कठीण गजाल की जेन्ना RSSचे मुखेल फुडारी भाशा सुरक्षा मंचाच्या माचयेर वचून सरकाराचेर जाहीर टिका करतात, सामके गांव चलो अभियान करतात, गांवांनी वचून जागृती करतले म्हणटा सरकाराची अगेन्स्ट. इट पुट्स BJP इन अ लिटल टायट स्पॉट. म्हाका तेंचे कितें कार्यक्रम कितें ठरयला जाल्यार म्हाका खबर ना. म्हणजे RSS असल्या हितूर केन्नाच पडना. म्हणजे भाशा सुरक्षा आसूं किंवा बाकीचे विशय आसूं, पण कितें तरी हितूर आसत जाल्यार आमी ते सुटावे करपाचो प्रयत्न करतले. एकटे येतले म्हणजे MOIचेर पयलीं हांगसर आंदोलन जालें म्हणजे एक बील हाडपा लागून उपोशण जाल्लें हांगसर त्या फोर्सान केलें आनी तेज्या बरोबर आमची उलोवणी चालू आशिल्ली आसाय बी आनी दोगांयकूय मान्य जातलो असो तोडगो हो सरकार म्हूण काडटलो आमकां पूर्ण विश्वास आसा. एक गजाल दिसता की बिकॉज ऑफ मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन आनी इट इज बिकमिंग लिटल ट्रिकी आनी ताका खंय तरी ओगीच गरज नासतना धर्मीक रंग येवपाक लागला. RSSची भुमिके कडेन तुमी कशें पळयतात पक्ष म्हणून? कारण थिंग्स हॅव बीन लिटल बिटर एटलीस्ट फाटली 1-2 म्हयन्यां भितर मातशी कटुताय वाडल्या, आरोपय वाडल्यात, आरोपांची इंटेन्सिटी वाडल्या आनी विधानांची मातशी धारय वाडल्या. पक्ष म्हणून पक्षाध्यक्ष म्हणून तुमी RSSन जी भुमिका घेतल्या ताजे कडेन कशें पळयतात? खरें म्हणजे आरोप करतात RSSची भुमिका नासतली. वैयक्तीक कोणाचे प्रत्येकाची एक स्टेटमेंट आसता
हे संघ म्हणून केन्नाय करिना किंवा खंयची, आनी ह्या हितूर धार्मीक वळण दिवपाचो आमी तरी प्रयत्न करूना भारतीय जनता पक्षान. पण कितें जर डिफिकल्टीज आसत, म्हणजे फोर्सा भितरले कितें प्रश्न आसत, तेंची काल पयर कितें मिटींग जालें म्हणून आयकलें हांवें, भाशा सुरक्षा मंचाची जाता, आनी दोगांयकूय विश्वासान घेवनूच हेजेर आमी फुडें वतले. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमचें नेतृत्व सक्षम आसा आनी हेजेर योग्य तो निर्णय घेतले. एक गजाल जी ट्रिकी आहा तू भितर ती म्हळ्यार दोगी जाण आपले मागणे वेल्यान हलपाक तयार ना. भारतीय भाषा सुरक्षा मंच म्हणटा की तुमी इंग्लीश शाळांक अनुदानच दिवपाक जायना, वेळस फोर्स म्हणटा की तुमी बिल हाडात, ताजो एक्ट करात, ते फक्त कॅबिनेट डिसिजना पुरते दवर नाकात, सो दॅट फाल्यां खंयचें सरकार येतलें आनी ते झप करून एक कॅबिनेट डिसिजन चेंज करतले, अशा कन्फ्युजींग परिस्थिती भितर ते नाकात. तुमकां खरेंच दिसता अशी जेन्ना दोन टोकाची भुमिका आसात ताजेर तोडगो येवपाक शकता? म्हाका दिसता हेजेर तोडगो येतलो, कारण आमी म्हटलां 135 स्कुल्स पळय आसा तेजे ग्रँट बंद करचे ना, ते दिता म्हटलां आनी ते दिताय बी. आतां बिल हाडप कितें हाडप तें सरकार ठरयतलें, कारण हेजेर आजुनूय जरी सरकाराचें एक आसा की ग्रँट्स हे चालू दवरप इंग्लीश स्कुलाक, नवीन परमिशन दिवप ना, हें आमी सांगलेलें आसा, सरकार म्हणून सांगलेलें आसा आनी आमच्या पार्टीचें तें धोरण आसा. पक्षाचें मत कितें? पक्षाक कितें दिसता की ग्रांट्स ह्या 134-35 स्कुलांक चालू दवरपाच्यो? हय, आमकां दिसता हें चालू दवरप. कायदो करचो काय ना? पक्षाची भुमिका कितें? न्ही, कायदो करप कितें करप तें आमी बसून ठरयतले, कारण कांय आमचे आमदारूय तेंचे कडेन गेल्ले, बिला संदर्भान हाडप चर्चा जाल्ली, पूण तें एक सरकार म्हूण ठरयतलें कितें करपाचें आसा तें. पूण आमचे तरी पक्षाचें एक आहा की प्राथमीक शिक्षण हें मातृभाशेन आसचें, पण घटनेन दिल्ल्या आधाराचेर 135 स्कुलांक हे सरकारान ग्रँट्स दिल्या, ते आमी बंद करूंक शकना. समज विड्रॉ केले सुद्दां जाल्यार ते ग्रँट्स म्हणजे तांकां पेमेंट हो दिवचोच पडटलो. एकदां कायदो केलो ते आमी फाटीं हाडूंक शकना, फाटीं घेवपाक शकना. तुमी एक गजाल क्लियरली भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाक सांगतात, ती म्हळ्यार तुमची मागणी आमी खंयच्याच परिस्थिती भितर मान्य करपाक शकनात, आनी तुमी फोर्साक सांगतात की तुमची जी मागणी आसा ती जी मागणी कितें करपाचें हाजेर विचार करया, बट देर इज नो कमिटमेंट. न्ही, आमी म्हटलां न्ही की नवीन स्कुलाक इंग्लीश मिडियम हितूर परमिशन दिवचें ना, हेजेर आमी ठाम आसा. पूण तो कायदो करतलो हाजी तुमी कमिटमेंट दिनात. न्ही, तें कितें आसा तें एक सरकार म्हणून पक्ष वांगडा बसून ठरयतलें हेजें, कारण विधानसभा आतां सादारण बजेट सेशन आसा, वेळ आहा तेका 1-1.5 म्हयनो आसा, तेजे पयलीं कितें तो निर्णय जातलो. तुमचे जेन्ना आमदार आझाद मैदानाचेर गेले आनी ताणें सामकें सई बी मारून तें निवेदन दिलें, तांणी पक्षाक किंवा तुमकां विश्वासांत घेतिल्ले, ऑर यू आर कन्सिडरींग इट एज इंडिविज्युअल एक्ट ऑफ युअर MLAs? खरें म्हणजे ते इंडिविज्युअल गेल्ले, पक्षाक कोणी सांगूं नाशिल्लें, आनी आमदार तशे रिटर्न दिवंक शकना आमी बील हाडटले म्हणून, कारण तें हाडटलो जाल्यार तें एसेंब्लीन हाडपा जाय. एक तर मुख्यमंत्र्या कडेन शिक्षण prerogative of the House. हावस, थंय कोणाय कडेन वचून हावजाच्यो गोश्टी आमी खंय आंदोलन करता थंय वचून आमी दिवंक शकना, ते आपल्या स्वताचे हाणें गेल्ले. सो तुमी एक गजाल सांगतात की तुमचे ज्या आमदारांनी वचून ते केलें इट वॉज रॉंग, तांकां तो अधिकारच ना करपाचो. न्ही, हावजाच्यो गोश्टी भायर सांगपाचो कोणाकूच अधिकार ना, खंयचेय आमदार आसूं. हावजान बील हाडटलो जाल्यार ते सरकार हाडटलो, खंयचोय आमदार वचून ते सांगूंक शकना, तेंचें तें वैयक्तीक मत आशिल्लें. आनी ना पक्षाचेर ना सरकाराचेर ती आमदारांनी थंय मारिल्ली सय बांदील आसा? ना, आमचेर बांदील ना, कारण ती वैयक्तीक पक्षान तांकां सांगूं ना थंय वच म्हणून. तेंच्यांनी प्रत्येकान आपल्या काही आमदार मागीर भाशा सुरक्षा मंचाचें आंदोलन आसा थंय गेल्ले आनी तेंच्यांनी सांगलां की तुमच्याय बरोबर आसा म्हणून,